आनी ह्या हेजेर ऑल इंडिया काँग्रेस पार्टीन फाल्यां पूर्ण देशांत जंय प्रत्येक स्टेटाची जी राजधानी आसा आनी थंय एक जो शहिदांचो खंय जागो आसतलो थंय आमी एक वराचें शहिदां खातीर आमी सायलंट मुखो तांकां बसोवन तांकां सपोर्ट जाहीर करतले. जे सैनीक आमच्या बाउंड्रीचेर आपल्या लायफचेर रिस्क घेवन आमकां सांबाळपाचें काम करतात तांकां तेंको तांकां शक्ती आमी ऑल इंडिया पार्टीन आमच्या ऑल इंडिया लेवलाचेर करपाचें ठरयलां. त्याच बरोबर जे आमचे शहीद गेल्यात म्हणजे एक कर्नल आनीक कर्नल बी संतोष बाबू आनी तेजे बरोबर 20 सैनीक आमचे शहीद जाल्यात तेंचे खातीर शहीदों को सलाम दिवस आमी हें करतले ऑब्जर्व करतले. ज्या कारणान जे सैनीक आमचे शहीद जाल्ले आसात तेंचे खातीर आमी एक वर आमी फाल्यां आझाद मैदानाचेर आमचे जे मार्टीर्स आसात तेंचे खातीर आमी थंय वाती लायतले आनीक नॅशनल फ्लॅग बरोबर दवरून एक आमच्या भितर एक जी तिडक आसा लोकां भितर जी एक तिडक आसा सोशल डिस्टन्सींग सारकें सांबाळून जे सोशल डिस्टन्सिंगाचे नॉर्म आसात ते सांबाळून आमी प्रामुख्य जे PCC ऑफिस बेरर्स जावं ब्लॉक प्रेसिडेंट जावं डिस्ट्रिक्ट मेन ऑफिस बेरर इतलेच आमी हें करतले. आमी सगळ्यांक फाल्यां आपयल्लें ना पूण एक सिग्नल आमी दिवपाक सोदतात देशाच्या आमच्या सैनिकांक की ह्या वेळार काँग्रेस पक्ष तुमचे बरोबर आसा. ह्या हितूंत आमकां कसलेच राजनित्यान हें ना. जे शहीद जे आमचे लोक शहीद केल्ले आसात त्या शहिदां बरोबर आमी आसात, आमच्या देशाच्या सैनिकां बरोबर आसात आनीक फाल्यां आमी तांकां एक होमेज वेगळे तरेची पे करतले. म्हणजे आमकां सगळे जे शहीद जाल्ले आसात तांकां फाल्यां 4 वरांचेर 4 ते 5 आझाद मैदानाचेर आमी हो प्रोग्राम करतले. ओके, हो ऑल इंडिया प्रोग्राम प्रत्येक राज्यांत जातलो. त्याच बरोबर आमची सोशल मिडिया जी टीम आसा ऑल इंडियाची आनी आमची गोंयची ती बीन फाल्यां हांकां ह्या आर्म फोर्साक सपोर्ट करपाक एक वेगळो सोशल मिडियाचेर कॅम्पेन स्पीक अप फॉर मार्टिर्स म्हणजे ह्या मार्टिर्सांक ह्या शहिदां खातीर तेंचे खातीर उलोवप म्हणजे स्पीक अप फॉर मार्टिर्स हो सोशल मिडियाचेर कॅम्पेन आमची ऑनलायन चालू जातले. तितूंत भितर आमचे पार्टीचे ऑफिस बेरर तशेंच जांकां जे देशप्रेमी आसात जे सामके दुखलेले आसात तेंचे आमी व्हिडियोज सोशल मिडियाचेर अपलोड करतले. आमचे ऑफिस बेररूय भोंवतले, ऑफिस बेररूय खूब लोकां कडेन भोंवतले आनी तेंचे व्हिडियोज काडून अपलोड करतले. हो जालो फालचो प्रोग्राम. त्याच बरोबर देशान आयज एक रेकॉर्ड ब्रेक केल्लो आसा नरेंद्र मोदी सरकारान. पेट्रोल आनी डिझलाचो कंटिन्युअस 16 दीस जाले रेट वाडयत आसा. म्हणजे तेजेर जे एक्सायज ड्युटी आशिल्ली ती इतली भयंकर वाडलेली आसा. म्हणजे गेल्या 6 वर्सांक 18 लाख करोड 18 लाख न्ही 18 लाख करोड टॅक्स रुपान ह्या सरकारान लोकांतल्या बोल्सांतल्यान पयशे काडलेले आसा पेट्रोलाचेर आनी डिझलाचेर. आनी नरेंद्र मोदी सरकारान आनीक रेकॉर्ड ब्रेक केल्लो आसा तो म्हणजे डिझलाचो प्रायस इतलो पेट्रोलाच्या प्रायसाकूय क्रॉस केल्लो आसा. म्हणजे तुमी इमॅजीन करात हे बारीक लोकांक मारपाक सोदतात. डिझल हे कोण यूज करता? बसवाले करतात, टॅक्सीवाले करतात, शेतकरी करतात. म्हणजे आयज तेंचे कमरोडो हेणें मोडलेलो आसा. म्हणजे हाजो इफेक्ट इतलो हें जाता डिझलाचो जो प्रायस रायज जाता त्याचो इफेक्ट सामको येता. सो आमी आख्ख्या देशाच्या नागरिकांक न्याय दिवपा खातीर आमी सोमारा दिसा 29 तारखेक 10 ते 12 आमी नॉर्थाक म्हापशां आनी सावथाक मडगांव
जे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे खंयचेय जर ऑफिस आसा त्या ऑफिसा मुखार आमचो प्रोटेस्ट जातलो. तो जर खंय प्रॉमिनंट मेळना जाल्यार आमचे कलेक्टर जावं डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसा कडेन मडगांव एक आमचे प्रोटेस्ट आसतलो आनी म्हापशां एक प्रोटेस्ट आसतलो. होय बी आमचो ऑल इंडिया काँग्रेसचो एक पार्ट की देशभरांतल्यान लोकांचो आवाज ह्या प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया कडेन पावोवपाचो आनी आमचे वेगळे वेगळे पक्षाचे ऑफिस बेरर्स मेमोरेंडम सबमीट करतले टू द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थ्रू गव्हर्मेंट ऑफिसेस. कारण पेट्रोलाचो रेट आयज 79 रुपीज 92 पैसे न्यू रेकॉर्ड. हेजे पयलीं केन्नाच जावना. आनी डिझलाचो प्रायस जाल्लो आसा 80 रुपया 2 पैसे. म्हणजे हितूंतल्यान इमॅजीन करा तुमी, म्हणजे जेन्ना बॅरल रेट ग्लोबल मार्केटांत लोवस्ट जाल्लो आसा आमचे रेट्स हायेस्ट जाल्ले आसात. आनी त्या दिसा तशीच सोशल मिडिया कॅम्पेन करतले, खास करून टॅक्सी मोटरसायकल पायलट बसवाले हांचे आमी व्हिडियोज काडून मोदी सरकाराक एक वेगळी मॅसेज आमी धाडपाक सोदता. हे जाले आमचे प्रोग्राम, जे फाल्यांचो प्रोग्राम शहिदां खातीर आनीक 29 तारखेचो प्रोग्राम पेट्रोल आनीक डिझला खातीर. दोनी प्रोग्राम सोशल मिडियांतल्यान कॅम्पेन. येस तो दोनी कडेन जातलो, नॉर्थ आनी सावथ. आमी निदर्शनां करतले, प्रोटेस्ट करतले नॉर्थ आनी सावथ, म्हापशां आनीक मडगांव. एक्चुली धरणा कार्यक्रम तो. ओके, सो हो एक विशय जाला आमचो प्रोटेस्ट आनी धरणाचो. दुसरी म्हणजे दुख्खाची गजाल म्हणजे गोवा राज्य हें कोविडाक ग्रीन झोन आशिल्लें आनी मुख्यमंत्री मोठ्या नेटान डेली प्रेस कॉन्फरन्स घेवन छाती थोडोवन सांगतालो की आपण हो ग्रीन झोन करपाक फक्त आपूण एकलोच जबाबदार आनी आपल्या एकल्या खातीर आपूण दोतोर आशिल्ले कारणान आपण हें ग्रीन झोन केलो आनी ताका खंय शाबासकी मेळिल्ली केंद्रान साकून. सो इतलो ताणें घाई गडबडी केली ताणें, म्हणजे तातूंतल्यान तेगेली पॉलिटिकल इमॅच्युरिटी मुख्यमंत्र्यान दिसली आनी तो तेणें परत आपली पॉलिटिकल इमॅच्युरिटी तो दाखयत आसा आनी तेजेर आयज तेणें गोंयच्या लोकांक धारेर धरल्यात आनी गोंयच्या लोकांक तेणें त्रास केल्यात. जी आमची पॉप्युलेशन आसा ह्या पॉप्युलेशनाक पॉझिटिव्ह केसीस म्हणजे जवळ जवळ 951 त्यांच्या रिपोर्टा प्रमाणे 951 पॉझिटिव्ह केसीस. हे आमचो रिपोर्ट न्ही, हो प्रमोद सरकाराचो रिपोर्ट आसा. ह्या रिपोर्टा प्रमाणे ह्यो केसीस ह्यो वाडलेले आसात. म्हणजे हो त्यांचो रिपोर्ट आसा. ऑफिशियल रिपोर्ट जो काल राती, म्हणजे न्यू रिपोर्ट अजून रिलीज जावना. सो हातून 951 कन्फर्म केसीस, तितूंतले 660 केसीस एक्टिव्ह. आनीक हें सगळें करपाक, सगळें जावपाक तेजी घाई आनी तेजी इमॅच्युरिटी. तेका जर पॉलिटिकल मॅच्युरिटी आशिल्ली जाल्यार तो घाई गडबड करून हो ग्रीन झोन डिक्लेअर करपाची तो घाई करपाक नाशिल्लो. सामको पाशेसान काम करता आशिल्लो, सामको एक्सायट जावपा नाशिल्लो. तेका गरजूच नाशिल्ली एक्सायट जावन ग्रीन झोन करून हें कोवीड सगळें इनवायट करपाक. दुसरें म्हणजे जेन्ना फर्स्ट केस लोकल ट्रान्समिशन जाका म्हणटात, जी मांगोर हिलाक 1 जुनाक जाली. सो 1 जुनाक जे नुस्तेकारान तेजे बरोबर आनीक 3 केसीस पॉझिटिव्ह जाल्यो. तेजे नंतर तेजे पयलीं तो CM परत सांगत आसताले भिवपाची कांयच गरज ना. प्रत्येक प्रेस कॉन्फरन्सा फक्त लोकांक हेंच सांगतालो, तो भिवपाची कांयच गरज ना. सो भिवपाची कांयच गरज ना करून आयज तेणें केसीस सगळ्यो वाडिल्ल्यो आसात. आनीक मांगोर हिलाक जेन्ना केसीस जाल्यो, काँग्रेस पक्षाच्या सगळ्या म्हणजे आमचे थंयचो संकल्प आमोणकर धरून आमचे दोनी डिस्ट्रिक्ट, आमचे स्टेट आमी डिमांड केलो. आमच्या भुरग्यांनी प्रोटेस्टूय केले की वास्को लॉकडावन कर, वास्को बंद कर. आनी हेजे पयलीं आमी सांगलें की हेगेलो बिझनस इंट्रस्ट थंय आशिल्ल्या कारणान जो ट्रान्सपोर्ट बिझनसांक तेगेलो प्रॉक्सी जे थोडे मनीस ट्रान्सपोर्ट बिझनस करतात आनी तेजो एक मंत्री मिलिंद हो थंय इनवॉल्व आशिल्ल्या कारणान हेका वास्को लॉकडावन करपाक तेणें अवॉयड केलें. तेजे 3 MLA डिमांड करताले, तेजे पार्टीचे ऑफिस बेररान डिमांड केलें. वास्को म्युनिसिपालिटीन रेझोल्युशन डिमांड करून मागलें की वास्को लॉकडावन करूं. आनी आयज वास्को त्या निर्णयान तेगेलो जो पर्सनल इंट्रस्ट आनी स्टेट इंट्रस्ट क्लॅश जालो.
ताणें आपलो पर्सनल इंट्रस्ट तो प्रोटेक्ट करपाक वास्को बंद करपाक गेलो ना आनी तेजेर आयज ताणें आख्ख्या गोंयच्या जनतेक दारीर धरल्यात। आयज केसीस कितले जाल्यात। मांगोर हिल हो हांव म्हणना, गव्हर्मेंटाचो रिपोर्ट म्हणटा, मांगोर हिल केसीस आर 283, म्हणजे जंय आमी 660 एक्टीव केसीस आनी 951 कन्फर्म केसीस म्हणटात, थंय फक्त मांगोर हिलाची केसीस 283, म्हणजे त्या एरियेक। आनी केसीस लिंक टू मांगोर हिल, म्हणजे मांगोर हिलांतल्यान ज्यो केसीस स्प्रेड जाल्यात त्यो 198, म्हणजे जवळ जवळ 481 केसीस, 481 केसी हे फक्त जाल्यात गोंयांक स्प्रेड जाल्यात, गांवांनी पावले, नॉर्थाक सावथाक सगळे गांवांनी पावल्ले आसा। लोकां भितर भयभीत वातावरण जाल्लें आसा आनी तो म्हणटा भिवपाची कांयच गरज ना। सो भिवपाची गरज ना मुख्यमंत्री परत परत सांगून हें तूं करता कितें एक्चुली। सो ह्यो केसीस सगळे अवॉयड करपाक आमी जाताल्यो। ह्यो प्रत्येक केसीस आमच्यो तितल्योच उरता आशिल्ल्यो। हेणें जर पर्सनल स्वार्थ, आपलो स्वार्थ सोडून जर राज्याच्या स्वार्थाचो इंट्रस्ट जर डिसिजन घेतलेली जाल्यार आयज ह्यो केसीस इतल्यो जावपाच्यो नाशिल्ल्यो। आनी हेका पूर्णपणेन प्रमोद सावंत सरकार आनी प्रमोद सावंत पूर्णपणेन हेका जबाबदार आसा। हेतूंतल्यान तो वाट भायर सरपाक शकना, हें न्हयकारपाक तो शकना, कारण हें परत परत ताका लोकांनी सांगून, तुजे स्वताचे पार्टीन सांगून, आमी सांगून तूं सगळ्यांची फकाणां करीत रावलो आनी ह्यो केसीस तुवें आयज सगळ्यो वाडोवन घेतलेल्यो आसात। आनी गोंयची सायज कितें, गोंयची सायज प्रमाणे इतल्यो केसीस म्हळ्यार म्हाजे कोतान तसो पळोवपाक गेल्यार गोवा नंबर 1 जावपाक जाय। गोंयचें पॉप्युलेशन कितलें आनी इतले पॉझिटिव्ह केसीस मेळप म्हणजे हितून कंप्लीट फेलियर। गव्हर्मेंट हॅज बीन कंप्लिटली फेलियर। आनी म्हाका दिसता कालचो ताजो स्टेटमेंट की आतां तो चेंज केला, तो परत परत तें म्हणना, कालच्यान ताणें भिवपाची कांयच गरज ना हें बंद केलें, हो मंत्र ताणें आतां सोडला आनी ताणें आतां दुसरो मंत्र धरला। आतां आमकां कोविडाच्या बरोबर जगपाचें आसा, म्हणजे तो कितें सांगता आतां, कोवीड आमकां आतां बरोबर लायफ लाँग आमी दवरपाचें, कोविडा बरोबर जगपाक शिकात म्हणून लोकांक सांगता। म्हणजे इतले दीस तूं सांगतालो भिवपाची कांयच गरज ना आनी आयज तूं परत सांगता की कोविडा बरोबर आमकां आतां जगपाक जाय, आमी जगपाची संवय करपाक जाय। हेजो अर्थ सरकार हतबल जाल्लो आसा। सरकारा कडेन सद्याक कोवीड कंट्रोलाक हाडपाक सरकार शकना बिकॉज ऑफ गव्हर्मेंट जी त्या टायमार जी डिसिजन घेवपाची आशिल्ली त्या टायमार त्यो डिसिजन घेतल्यो गेल्यो ना। त्या खातीर आयचो प्रत्येक गोंयचो नागरीक आयज हें फारीक करता। आयज सगळे टेन्शनान जगतात, स्ट्रेसान जगतात, फक्त एक मनशाच्या खातीर, डॉक्टर प्रमोद सावंतान ती प्रॉम्प्टली डिसिजन, टायमली डिसिजन घेवना। आनी आयज म्हाका दिसता प्रमोद सावंत सरकार आयज हतबल जाल्लो आसा आनी तो आयज कोविडाक सरेंडर जाल्लो आसा। ताणें आयज हात वयर काडलेले आसात आनी आयज लोकांचेर सोडलेले आसा। आय फील इफ इट इज दॅट इज द केस, डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार should surrender with the people of Goa and should leave Goa. ताणें एक्चुअली गोंयच्या लोकांक तूं सरेंडर जा, गोंयच्या लोकांक तुका केन्नाच इलेक्ट केलो नाशिल्लो, तूं आयज हतबल जाल्लो आसा, तुजे गोंयच्या लोकांक फेल केल्लें आसा कंप्लिटली आनी तुवें आयज प्रत्येकाचें लायफ तुवें रिस्काचेर घातलेलें आसा। तुवें गोंयच्या लोकांक तूं सरेंडर जा आनी तुमी गोंय राज्य सोडात। हें गोंय राज्य चलोवपाक तुमकां जमना, तुमकां फक्त करप्शना शिवाय कांय दिसना। प्रत्येक गजालीक तुमकां करप्शन दिसता आनी करप्शनाचेर कांयच तुमी करपाक शकना। आनी दुख्खाची गजाल म्हणजे प्रत्येक दिसाक 45 म्हणजे एवरेज 45 केसीस प्रत्येक दिसाक न्यू कन्फर्म जातात। म्हणजे काल सुद्दां 46 जाल्ले आसात, पयर 44 जाल्ले आसात, म्हणजे एवरेज काडली जाल्यार 44-45 केसीस न्यू जायत आसात। दीस नंबर इन्क्रीज ऑफ एवरी डे इज अ व्हेरी हाय नंबर एज कम्पेर्ड टू द पॉप्युलेशन ऑफ गोवा। आनी म्हाका दिसता हातूंतल्यान ताणें गोंयच्या सगळ्या लोकांक आयज त्रास केल्ले आसा। पयर ताणें 18 जुनाक भाशण करता आसतना 18 जुनाचें पावित्र सुद्दां ताणें बेड्ड्यार केलें की ताणें सांगलें की काँग्रेस पक्ष आतां डिमांड करता म्हणटा, कारण आमच्या ऑफिसबरांनी प्रोटेस्ट केले, यूथ काँग्रेसीन प्रोटेस्ट केल्ले की तुमी सील करात म्हणून बॉर्डर्स। कित्याक सील करात, म्हणजे जे कोण भायले येतात तांकां हाडनाका। आमी खंयच सांगूना एसेन्शियल कमोडिटीज बंद करून,
म्हणजे हो आमचे तोंडाक उतर घालून लोकांक मिसगायड करपाक सोदता की काँग्रेस पक्ष सगळे सील करपाक. सील म्हणजे कितें? तूं नाका आशिल्ल्या लोकांक तूं अलाव करनाका हे मागणी केल्यार. आमी खंयच कॉमोडिटी एसेन्शियल कॉमोडिटी जांचं सामान येता तें बंद खंयच करूंक सांगना. जेन्ना तुमी बंद केल्लें नॅशनल गायडलायन्साच्या अगेन्स्ट वचून तुमी बंद केले सुरवातेक, आमी डिमांड केलो की एसेन्शियल कॉमोडिटीज तुमी स्टार्ट करात म्हणून. कारण एसेन्शियल कॉमोडिटी शिवाय तुमी गोंय जगपाक शकपाना म्हणून. सो हेणें फटींगपणां 18 जुनाक सुद्दां फटींगपणां उडोवपाची हेणी सोडलेली ना. तुमी लोकांक मिसगायड करपाक वचनाका. तेणी अशेंच करून वास्को जे सी फेरर्स आयले थंय बी लोकां भितर रुमर्स स्प्रेड केली की काँग्रेस पक्ष ओपोज करता आनी काँग्रेस पक्ष तुमकां भितर घेवपाक सोदना म्हणून. आमी खंयच ओपोज केलें ना. ऑन द कॉन्ट्री आमचे जे गोंयकार कोण आसा भायर गोंयकारांक हाडात म्हणून झगडपी आमी, सी फेरांक गोंयांक हाड म्हणून सांगपी आमी. पूण हे अशें करून लोकांक मिसगायड करून लोकांक फुटोवपाचे प्रयत्न करता. कारण बीजेपी हे खरें उलोवपाक शकना हें आमी परत परत सांगलेलें आसा. आनी शेवटाक तांचो एक जो हेल्थ मिनिस्टर आसा जाका दिसता सत्तरी सगळी आपली म्हणून, थंय एक IITचो प्रोजेक्ट गेल्लो आसा. आनीक IITचो प्रोजेक्ट थंय गेला म्हणून थंयचे जे गांवचे लोकल लोक आसात गुळेली सत्तरी त्या भागांतले, थंय ते लोकल लोक ओपोज करतात. आतां लोकल लोकांचो ओपोज करप हो तांचो अधिकार आनी तो लोकशायेन दिल्लो अधिकार. थोडे लोकांनी गांवांत देवळांक म्हाका दिसता माऊलीच्या देवळान वचून तेणी थंय घराणी तर घातली. घराणी घातले की आमचो गांव सुखरूप उरचो हे प्रत्येक गांवांक लोक घराणी घालतात. विश्वजीत राणेन थंय जे घराणी कोण घालतात तांकां सोदोवपाचें सुरवात केलें. थंय थोडे गव्हर्मेंट सर्वंट आशिल्ले तांकां कोणें काणकोण घातले, कोणा सांग्यार घातले आनी तांकां इमिजिएटली ट्रान्सफर केले. आनीक थंयच्या पुलिसांक दबाव घालपाक लागलो की जे कोणीन घराणी घातली त्या घराणी घातले तांकां तुमी इमिजिएटली अरेस्ट करा म्हणून. हांगा म्हाका दिसता IPC सेक्शनूच ना की देवा कडेन कितें मागलें जाल्यार ताका FIR करून रजिस्टर करपाक मेळटा. म्हाका खबर ना, तुमकां खबर आसल्यार. पूण विश्वजीत राणेन खंयचो संशोधन केलें खबर ना म्हाका. सो त्या पुलिसांनी सांगलें की कोण घराणी घालतात तांकां अरेस्ट करपा कडेन आमचे कडेन सेक्शन ना म्हणून. आनी ते ताका अरेस्ट केलें ना म्हणून त्या पुलीस इन्स्पेक्टराकूच ट्रान्सफर केलो 7 म्हयन्यां भितर. म्हणजे आयज पुलीस म्हणटा ते इतले हलवपुरी ऑफिस जी हे आसात ते अशें आसात मंत्र्याच्या दबावां येवन पुलिसांक ट्रान्सफर करतात. म्हणजे तुमी इमॅजीन करात 7 म्हयन्यां भितर पुलीस इन्स्पेक्टराक ट्रान्सफर, फक्त तो घराणी कोणें घातली तांकां अरेस्ट केलें ना म्हणून. तशें जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसता BJPचे सगळे ऑफिस बरोबर अरेस्ट जावपाक जाय. कारण दिगंबर कामत सरकार आसतना कोंकणी आनी जे मातृभाशेचो जो इशू येयलो, इंग्लीश वाय कोंकणी जाय करीत सगळे भोंवताले. हे सगळे देवळांनी वचून घराणी घातली न्ही. म्हणून घराणी घालप जर गुन्नो जाल्यार म्हाका दिसता BJPच्या प्रत्येक आयज मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर आसा तेणी सुद्दां कितले गुन्हे केल्यात. पयलीं तांकां अरेस्ट करात. आनीक आमी काँग्रेस पार्टीन अजून कांय डिसिजन घेवना IITच्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट करपाचो काय विरोध करपाचो. सद्या ते लोकल लोकांचेर आमी सोडलेले आसा आनी लोकल हें घेतकीर तांचे नंतर डिसिजन घेतले. पूण थंयचे तर लोकलांक कोणाकूय दिसता तो ओपोज करचो, तो लोकशायेन दिल्लो तांचो अधिकार. विश्वजीत राणेक आमी वॉर्निंग दितात, तूं लोकांच्या फाटल्यान लोकांक सोदोवपाचो प्रयत्न करनाका. तुजो जर प्रोजेक्ट आसा तूं लोकांक वचोन एक्सप्लेन कर तो प्रोजेक्ट बरो काय वायट. लोकांचे कितें प्रश्न आसा ते आयकोन घे आनी तुजी तांकां तुजे जे डिपार्टमेंट कोण आसा ते व्हरपाक सोदतात ते तुमी तांकां जाय तशीं उत्तरां दियात. हें आमचें आशिल्लें आयचे प्रेस कॉन्फरन्साचे इश्यूज. BJP आनी इलेक्शन म्हणजे ते BJP म्हणटा ते 365 दीस इलेक्शनाच्या प्रोसेसान आसतात. सद्याक खंयच इलेक्शन ना, सद्याक खंयच्याच स्टेटीन इलेक्शनां ना म्हणून थंय देशभक्ती आनी देशप्रेम दिसून येना. नाजाल्यार तेंचो सामको उफाटून येता देशप्रेम आनी देशभक्ती. इलेक्शनां जर लागीं आशिल्ली जाल्यार तो उफाटून येता. सद्याक खंयच इलेक्शन ना म्हणटकर देशभक्ती तेंची उफाटून येना. डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशनाचेर तुमकां कितें उलोवचें? ते 10 जाणांचेर तुमचे सोडून केल्या डिस्क्वॉलिफिकेशन पिटिशन एक्चुली स्पिकरान आपलो जो कॉन्स्टिट्युशनल ड्युटी आशिल्ली स्पिकरान ती ताणें केली ना. 9 म्हयने म्हाज्या डिस्क्वॉलिफिकेशनाच्या पिटिशनाचेर तो
बेश्टो ताणें निर्णय दिनासतना बसून रावलो, हो ताणें व्हडलो गुन्नो केल्लो आसा. तेणी जर डिसिजन घेतली, कशी डिसिजन दियात, आमी सांगलें कितें, डिसिजन आमचे फेवर दिवपाची गरज ना. तुका दिसता तें मर्जर सारको आसा, मर्जर सारकें आसा म्हणून तूं ऑर्डर दी, पूण तूं डिस्पोज कर पिटिशन, तूं पिटिशन घेवन बसपाक शकता. आनी तेजे नंतर सुप्रीम कोर्टान क्लियर गायडलायन्स दिल्ले आसा की 3 म्हयन्या भितर स्पिकरान डिसिजन घेवपाक जाय, बेगीन घेवपाक जाय, पूण आउटर लिमीट इज 3 months. आमचे केसीन -2 म्हयने, 9 म्हयने -2 म्हयने म्हळ्यार 7 म्हयने जातात. म्हळ्यार 7 months इज अ लॉंग टायम. सो त्या हेजेर म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्टान तांकां नोटीसी हें केल्ली आसात, पूण BJP खबर आसा, BJP फक्त फट मारपाची हितून आसतात, फटा शिवाय तांकां कांय कळना. 20 जुनाक ईमेलान सुप्रीम कोर्टान तांकां ऑलरेडी नोटीसीस सगळ्यांक सर्व केल्ली आसात. आनीक म्हाका दिसता 17 जुलय म्हणल्यार कितें तरी डेट ऑफ हियरींग ऑलरेडी तांकां सुप्रीम कोर्टान कळयलें आसतलें. बाय 17 जुलय दॅट नेक्स्ट हियरींग शूड कम. 2 तारखेक कोर्ट ओपन. नोटीस पावल ना म्हणटा ते. ही कॉपी जंय सुप्रीम कोर्टान तांकां ईमेल धाडल्यात स्पिकराक आनी 10 आमदारांक, आनी परत तांकां आनीक हें करीत म्हणून एक प्रिकॉशनरी मेजर म्हणून आनीक तांकां लेटर धाडलेलें आसा. तेंय बी फिजिकली तांकां दिल्लें आसा लेटर. सो हे कितें करपाक, हे दोळे धांपून रावले म्हणून तांकां दिसता की हे सुट्टले म्हणून. ऑलरेडी नोटीसीस सगळ्यांक सर्व जाल्ली आसा. हे लेटरी ऑलरेडी स्पिकराक पावल्ले आसा. स्पीकर म्हणटा आपल्याक कांयच पावना म्हणून. कारण तेंची आमी ऑलरेडी सांगलां, तेंचें पिंडूच फटींगपणाचें. ते खरें केन्ना उलोवपाकूच शकनात. BJP खरें उलोवपाक शकना आनी ते उलोवन राजकारण करपाकूच शकना. तेंचे फटींगपणा शिवाय तेंचे कडेन कांयच जावपाक शकना. हें आमी परत परत सांगतात. म्हणजे ह्यो ईमेल ज्यो तांकां गेल्यात त्यो फट 20 जुनाक तांकां ईमेल गेल्ली आसा. हें फट, हाचो अर्थ फट जालो. म्हणजे सुप्रीम कोर्ट सुद्दां फट ठरयता. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर सगळ्याक पावल्ली आसा, तेंय खबर ना तांकां. म्हणजे ते फट कितले दीस म्हणून उलयतले. सो आयज तांकां कळोन चुकल्या कितले फटींग ते. आणि त्याची दर फावटी फक्त तुमच्या तुम्ही प्रेस कॉन्फरन्सूच घेता, पुढे तुमचे ऍक्शन काय नसता. फाटी सुद्धा तुम्ही सांगले तर वास्को लॉकडाऊन जावना जाल्यार तुम्ही कितें तरी स्टेप घेतले, पण फुडें मागीर कांयच जालें ना. त्या खातीर संकल्पाक अरेस्ट केलो आमी. तुगेल्या ह्या बॉर्डरीचेर, पत्रादेवी बॉर्डरीचेर प्रोटेस्ट केलो. आमच्या भुरग्यांचेर केसीस घातल्यो. तेजे नंतर पोळें प्रोटेस्ट केलो. तेजे नंतर आमची केसीस घेतल्यो. लायटीची बिलां काडलेली. काल आमचो वास्को प्रोटेस्ट जालो, आयज आमचो हांगा प्रोटेस्ट जालो. आनी कितें रिजल्ट येना. आतां रिजल्ट जर सरकार जर दोळे धांपता आनी कान धांपून जर बसता, सरकार जर कांयच आयकपाकूच शकना, जाल्यार आमी काय वचून सरकाराचे मुख्यमंत्र्याचे हात धरून काय आमी कांय हें करपाक शकना. हात धरलो म्हणून तो आनीक केस घालतलो. आयज प्रोटेस्ट करता तेजेर तो केस घालता, कोणा येवन हें करपाक दिना. केसी लोक आयुक्ताक सुद्दां ते आयकनात. लोक आयुक्तान जाल्यार सडन केसी CBI पुलीस रजिस्टर कर म्हूण ते लोक आयुक्ताकूय आयकना. कितें करपाचें? तूं आयडिया दे कितें करपाचें, त्या प्रमाणे आमी करतात. आनी हे प्रोटेस्ट चालू आसतले. तेजे पयलीं लॉकडावन जावचे पयलीं आमी प्रत्येक इश्यू घेवन प्रोटेस्ट केल्याक, आंदोलन केल्लीं आसात. लॉकडावना खातीर सडन आंदोलनां आमी रिस्ट्रेन केल्यात कारण सोशल डिस्टन्सा खातीर. पूण आतां म्हाका दिसता लोकांचें पाशियेंस पेड्यार जाल्लें आसा. लोक रस्त्यार येतले आनी लोकां बरोबर आमकांय रस्त्यार देवपाक पडटलें. आमी ह्या फाल्यां हांगा देंवतले आझाद मैदानाचेर. 20 तारखेक सोमाराक दोनूय कडेन जातले. सपोज लोकांचो प्रश्न, लोकांचो आवाज जर इतले ते भेड्डे जाल्ले आसा आनी इतले जर ते कुड्डे जाल्ले आसात, जाल्यार तांकां देवूच सांबाळटलो. म्हणजे लोकांचे जर आवाज, ते लोकांचें दुख्ख जर आयकपाक शकना, जाल्यार तेणी करप कितें लोकांनी? लोकांक हतबल करून उडयल्यात तुमी. म्हणजे आमी व्हायट पेपर मागलो फायनान्साचेर, थंय व्हायट पेपर दिनात. कोविडाचेर व्हायट पेपर मागलो, थंय दिनात. आयज आमचे फायनान्स 25,000 कोटी फायनान्स जाल्ले आसा, ते आमी डिक्लेअर केले. सो आमचो जो प्रोटेस्ट आसा लोकां भितर इनवॉल्व करून लोकांक हें करपाचें, आमी फक्त कोवीड कमी जातले म्हणून रावल्ले. पूण म्हाका दिसता आतां लोकांचे पाशेस पेड्यार जाल्यार सगळ्यांक जाल्लें आसा. आमकां आतां पर्याय ना. कितल्यो केसीस घालता त्यो घालात. आमी रस्त्यार येवन आतां आंदोलन सुरू करपाचें तीच घोशणा आमी फालच्यान केल्ली आसा. सो कमिंग बॅक ऑन युअर प्रेस कॉन्फरन्स, तुम्ही म्हणले की तिडक आहा म्हणून. तिडक मिन्स
And what exactly? I think, as to me, my knowledge, the troops have been taken back from China side. So, what it is all about the protest for? See, they have killed our 10 soldiers and 1 colonel who were unarmed. निशस्त्र म्हणल्यार LOC चे तेजे कडेन कांयच नाशिल्लें, शस्त्र नाशिल्लें, असले सैनिकांक चायनान मारल्यात. LOC चे arms assassins, LOC चे line of control, they provide with the arms and ammunition, but when it comes for the LOC line of actual control, the arms have been not provided to the soldiers. From both sides, huh? From both sides. Yeah, but why, how our soldiers got killed? Did our soldiers only killed our soldiers? This Indian army has killed Indian army? No, who has killed them? Sripath Naik is already on record that it was a pre-planned attack from China. He is a Raksha Rajya Mantri. He is responsible minister of this cabinet. Raksha means defense minister, state minister for defense is making a statement. So what you and I can talk about it? When the authority is speaking about the same. So then who has attacked them? Who has attacked our Chinese, our Indian soldiers there, who was unarmed? To break down the economy of the China, the people are demanding to boycott the Chinese goods. So any the such demands will be there from your side? See, this government was formed on the foundation of Deshbhakt, Deshprem, patriot, nationalism. Now where is that nationalism has gone? So they have to take a decision. We will back them. We will fully back them. Whatever strong action, decision they take, we will back them. The government has to show that they really have that 56 seats. It should not be only during election time. Now is the time to show what is that 56. What about the trade, import and export of the mines, which we deal with the China from Goa? Oh, that the first priority is our country. There is nothing above country. ह्या देशाचे वयर आनी कोण ना मायनिंग ना गोल्ड ना डॉलर्स ना काय ना. देश, the nation comes first. The trade should be stopped. Whatever that government should be, we are not in the government. Government has to take. Whatever government strong steps government takes, we will support it. We are not in the government. We are in opposition. Okay, second question about the fuel price. Transportation of चड करून diesel use जाता आणि transportation of the goods plays a major role in the price rise. So how we see for that? I have already said it, no, that he has broken all record. Diesel केन्नाच म्हारग जावना आशिल्ली पेट्रोलाच्या. No, about the price rise, essential cost. So it has a effect, no? It has a chain effect. Diesel हांवें सांगलें न्ही ऑलरेडी, डिझल म्हारग जावप म्हणल्यार सगळें म्हारग जावप. Transportation, agriculture, it affects everything. Diesel affects everything, which I already mentioned in my briefing. My last question, sir, regarding COVID, जे तुम्ही म्हणला पळय, so we have seen that the cases are coming from the biggest slum from Goa, that is Zuarinagar, आणि Mangur is again one of the slum, and plus Chembel. So how you see for that? Things are rising from the slums area. A stitch in a time saves 9. खबर आसा न्ही तुका? त्याच टायमार जर तेणी बंद केल्लें, आमी सगळ्यांनी डिमांड केली तेन्ना मंगोर हिल तर लॉकडावन केल्लें, जाल्यार म्हाका दिसता इतल्यो केसीस आमच्यो जावपाकूच नाशिल्ल्यो. म्हाका दिसता आमच्यो केसीस जावन ज्यो आसात तेजे 30% आसता आशिल्ल्यो. 70% केसीस इन्क्रीज अननेसेसरली बिकॉज ऑफ द फॉल्ट ऑफ दीस डिफेक्टीव गव्हर्मेंट. The fault of defective government. When the health secretary has stopped briefing for the 6 days. Yeah, first CM has stopped the briefing, then health minister stopped the briefing, and now health secretary had started, and now last 6 days she has also stopped. That means they have given up. Hatbal chalte, they have surrendered. They have surrendered to COVID. We cannot expect anything from this government. They hatbal jalle asa complete. आता जुवारीनगर केसीस नाका Biggest आणि ते व्हडले स्लम गोंयचे तर तेजे खातीर लॉकडावन करपाक जाय. सी गव्हर्मेंटान त्या टायमार जे लॉकडावन करपाक जाय आशिल्लें तेन्ना करनासतना आयज लोकांचेर खूब अन्याय केल्लो आसा. आयज लोकांक त्रासां उडयल्या तेणी, कंप्लीट त्रासां उडयल्या. आमी डिमांड केलो, सगळ्यांनी डिमांड केलो, तो आयकना न्ही. तो इतलो भेड्डो आनी भैरो जाल्लो आसा सरकार, तो आयकना, उत्तरां दिना तो आमकां. आमी जे प्रश्न रेज करता, कारण डेमोक्रेसीक ओपोजिशन हॅज अ रोल, and it's government's duty to reply to the opposition questions, because these are not our questions.
The questions that we are raising on behalf of the people of Goa. And government does not want to respond. And तांकां जर मातशें चड दुखलें जाल्यार ते तेंचे खंयचे तरी ऑफिस बेररा मुखार काडटा आनी ते भलतेंच कितें तरी उलोवपाक लायतात. सरकार केन्नाच उत्तरांच दिवपाक सोदना कारण सरकारा कडेन उत्तरच नासता आमी प्रश्न उपस्थित करता तेंचेर. Basically, Carlos Movin and Alina Saldana, especially Alina Saldana, said कि मंगुराचे चड करून relatives slum area in Zuari Nagar रावतात. So how is he for that? But that's what was the same issue. First, त्या टायमार जर त्यांनी बंद केल्लें 1 जुनाक जेन्ना कळ्ळें, within 5 to 6 days they should have sealed that area. They have not done it because of the clashing interests. Dr. Pramod Sawant has his personal interest. You may be aware. Even the MMC chairperson has demanded for. They have passed a resolution. Municipality has passed a resolution. That's the thing. Hmm?